कार्मेलिना अंजेलिना फर्नांडीस हातून आमी फॉर्म भरला तेजे ती आमची जावन कालांगूट ब्लॉकाची महिला प्रेसिडेंट. ताका इंट्रोड्यूस करचें म्हणल्यार लोक ताका गांवांत खूब जाण वळखता कित्याक ते इगोजेन खूब काम करता. तशेंच ओल्ड एज होमान तेणें काम केल्लें आहा, ओल्ड एज होम. प्लस ते PRPचे प्रेसिडेंट जे पॉवर्टी लायन डेव्हलपमेंट करपाक पॉवर्टी लोकांक भायर काडपाक तेजे ते प्रेसिडेंट जाल्ले आहा. तशें सोशल वर्क गांवांत खूब करता. ताका कार्मेलीन ताका कार्बीन गांवांत सगळो लोक वळखता. हांव लोकांक सांगता की हो एक क्लीन वस्तूरी एक क्लीन कॅन्डिडेट जावन आहा, ताका सगळे सपोर्ट करून ताका जिखून हाडचें. नमस्कार, हांव कार्मेलिना एंजेला फेर्नांडीस. मोगान म्हाका कार्मेनूत म्हणून वळखता गांवांत. आयज म्हाका एक व्हेरी स्पेशल दीस, कित्याक आयज सायबीण मांयचें फेस्त आमच्या गांवांत. कोसासांव सायबिणीचें फेस्त आयज. आनी आयज हांवें नॉमिनेशन फायल केलां with blessings of God, with blessings of Mother Mary, and I'm confident that I will win these elections. Thank you. नमस्कार. आमचे महिला काँग्रेसचे कलंगूट ब्लॉकचे अध्यक्ष कार्मेन ते आयज त्यांच्या पुराय ब्लॉका बरोबर हांगा फायलिंग ऑफ नॉमिनेशन करपाक आयिल्ले. ZP कॅन्डिडेट म्हणून अनावन्स केल्लें आसा पार्टीन तेंचें नांव. आनी महिला काँग्रेसान आनी काँग्रेस पक्षान तेणी फाटलीं कित्येक वर्सां सामके लॉयली विथ कमिटमेंट आनी विथ फोकस अशें कार्य केल्लें आसा. आनी त्या खातीर महिला काँग्रेसचे अध्यक्ष म्हणून हांवूय बाय कार्मेलिनाक आयज म्हाजें समर्थन आनी सपोर्ट दाखोवपाक हांगा आयिल्लें आसा. विश्वास आनी खात्री आसा आमकां की तेका विथ फूल मेजॉरिटी मतां पडून निवडून येतले. कित्याक आमी पळयता हालीं कितें कंडिशन करंट BJP रुलींग डिस्पेन्सेशन जें आसा तेंच्यांनी कितें कंडिशन करून दवरला गोंयची. अक्षरशः वाट लायिल्ली आसा. कंप्लीट मिसगवर्नन्स, कंप्लीट कोलॅप्स ऑफ लॉ एंड ऑर्डर, फेलियर ऑफ दी एडमिनिस्ट्रेशन, हें सगळें आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी कलंगूट ह्या वाठारांत स्पेशली खूब एंटी इनकम्बन्सी आसा. करंट थंयचो जर आमदार आसा तो इतलो प्रेशर टॅक्टिक्स यूज करून लोकांक धमकी दिवन आनी तेजी सगळी इलिगॅलिटीज काल उघड जाल्ली आसा. जेन्ना हडफड्या येदे व्हडले नायट क्लबाक उजो लागून कितले तरी लोकांनी आपलो जीव घालोवचो पडलो थंय. हे सगळें पळयता आसतना विथ ऑल दीस रनिंग करंट करप्शन आनी मिसगवर्नन्स आमकां खात्री आसा की बाय कार्मेन तेंचे एंटायर कलंगूट ब्लॉक जो आसा तो बरोबर खूब स्ट्रॉंगपणे तेज्या बरोबर उबें आसा. आनी तेंचें कार्य आतांच न्हू, कॅन्डिडेट अनावन्स जावच्या पयलींसून काम चालू आसलें. सो तांकां हांव खूब खूब शुभेच्छा दिता, ऑल द बेस्ट म्हणटा. आनी खात्री आसा ते आमकां विक्टोरियस आनी जैतिवंत ती जातलीच. थँक्यू.